स्तुति तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू हरसिता तुका सुम्या जेजू होगळसिता तुका सुम्या जेजू आमचे संगे राव सुम्या जेजू हालेलुया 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 मोगाच्या भोवन आनी भयणीनो सगळो संवसार सोडसनारी देव सोडून दारी आमकां सर्वांक ताची स्तुती गावंक आराधन करूंक महिमा गाजोवंक आपोवन दिल्लो दातारी या भो पवित्र आल्तारार हजर आसा ताका जावं ओगळाप महिमा आनी स्तुती एक घडी बोरू आमची तकली बागावन उड्या रुपार आशा आमच्या मोगाळे इश्टा जेजूक वंदन करुया मान बगोवया ताका आराधन करुया तुजो जो आमच्या संगतास आसा आमकां आस कळीत करता तो कितलो आमचो मोग करता गे म्हणून त्याच्या मोगा खातीर आमी देवाची महिमा गाजोवया ताची स्तुती आमी करुया ताका दिन वचुया
तुझ्या बेसाबाने आज ताच्या पाया मुळांत आमी हांगासर या दिंबयेर आसाव. तुमी आमकां सांगता तुझ्या संगता हांव सदांच आसा. तुझ्या कश्टा दुखांत हांव तुझ्या संगतास आसा. तुझ्या संतोषाच्या त्या घडये हांव तुझ्या संगता आसा. तर तुझो मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, हो आमचो देव त्रिएक देव आमच्या संगतास आसता आसतना ताची स्तुती आमी गावया. ताका नामान आमी करुया, ताका मान बगोवया आनी परत्यान एक बुडी तेंचे गीत आमी गावया. हे देवा बापा, तूं सर्गेच्या सरपडून तुका नामान करता हांव. आराधन आनी वंदन करून जीवन हे आमचें समर्पिता. तर तेच देवाक, त्रिएक देवाक आमचें जिवीत आमी समर्पित करुया. आमच्या कुटुंबाचें जिवीत, आमच्या कुटुंबाच्या हर एका संद्यांक त्या देवाक समर्पित करुया. ताच्याच कृपेनी, ताच्याच मायपासांत, ताच्या मनशापणांत हे कुटुंबाचें जिवीत भोव अपुरबायेचें जियोवचे खातीर त्या सोम्या लागीं आज आमी मागया आनी आमकां समर्पित करुया. आनी त्याचे मापान हें गीत आमी गावया. हे देवा बापा, तूं सर्गेच्या. हे देवा बापा, तूं सर्गेच्या कष्ट दुःख आमचे, कष्ट दुःख आमचे समर्पिता. आराधन करिया लगा, वंदन करिया आमी. जीवित आमचे समर्पिता. तुम्याक समर्पित करिया. सगळे आमचे जीवित आमच्या कुटुंबाच्या सद्यांक आमच्या भुरग्यांक आमच्या वडिलांक समर्पण करिया. जेजूचे आशीर्वाद हांगासर भोगया. ताची कृपा आमकां आपणाया. तुमी आमकां बेसाबांनी भरून दी.
सुमिया जिजू पवित्र आत्म्यांकडे आमची हृदय होई तुझ्या पवित्र आत्म्यांची तुझी स्तुती करूंक आमकां आशकय मुगाच्या भावांनो आनी भयणींनो उबे रावया आमी नव्या किर्तनांत किर्तनगारी भो अपुर्बायेन आमकां सांगता सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजांनी हांव तुका अर्गां दितां सगळीं तुजी विस्मितां हांव वर्णितां तुजे ते हांव संतोसतां आनी उल्हासतां तुज्या नांवाच्या मनांक भजन गायतां परमेश्वरा किर्तनगारी नव्या किर्तनांत पयली आनी दुसरी वळू तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो देवान आमकां ताच्या आशिर्वादान भरलां ताच्या सर्व बेसावांनी आमकां एक केलां तर तसे देवाक आमी स्तुती आमी गावया ताका अर्गां आमी पाठोवया ताका दिन वाचुया कित्याक आसर तर आमी हांगासर आयल्याहून ते ताच्याच कृपेनी ताच्याच बेसावांनी ताच्याच मायमे खातीर आमी हांगासर आयल्याहून तर त्या देवाक आमी स्तुती गायत आसतना आमच्या जिवितांत केल्ल्या अर्गेका उपकारा खातीर ताचो उपकार आमी आठोवया खंडीत जावन आस ओ जेजू आमकां ताच्या बेसावांनी भरता तरी मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो तुमची जबाब जावंदी हांव तुका अर्गां दितां सुम्या जेजू हांव तुका अर्गां दितां सुम्या जेजू आब्बा बापा तुज्या पुताक आमचो तारो करून दिल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां सुम्या जेजू जेजू तूं म्हजो मोगाचो सोडवणदार देखून हांव तुका अर्गां दितां सुम्या जेजू काकुळतेच्या दातारा हांव तुका अर्गां दितां सुम्या जेजू बिरमोतेच्या वयसा हांव तुका अर्गां दितां सुम्या जेजू पांदेपराच्या नेकेत्रा हांव तुका अर्गां दितां सुम्या जेजू जेजू खऱ्या देवा हांव तुका अर्गां दितां सुम्या जेजू जानवायेने भरलेल्या हांव तुका अर्गां दितां सुम्या जेजू एकसुरपणांत संगात दिवच्या हांव तुका अर्गां दितां सुम्या जेजू आमची दुकां पुसून काडच्या जेजू हांव तुका अर्गां दितां अर्गां जेजू पुसून दिवच्या जेजू हांव तुका अर्गां दितां सुम्या माया मोगाने संगात दिवच्या जेजू हांव तुका अर्गां दितां सुम्या जेजू देवाच्या सता
हांव तुका अर्गां दिता सोम्या बरवशाच्या किरणा हांव तुका अर्गां दिता सोम्या समवायच्या भंडारा हांव तुका अर्गां दिता सोम्या जेसू रायाच्या राया हांव तुका अर्गां दिता सोम्या जेसू भुकेल्यांके खानस दिवच्या जेजू हांव तुका अर्गां दिता सोम्या जेसू पवित्र आत्म्याच्या बळाने भरच्या जेजू हांव तुका अर्गां दिता सोम्या जेसू पवित्र तेलांते तेलावशा जेजू हांव तुका अर्गां दिता सोम्या जेसू आमची पातकां बगसूच्या जेजू हांव तुका अर्गां दिता सोम्या जेसू मोग करच्या जेजू हांव तुका अर्गां दिता सोम्या जेसू तू म्हाका संगत दिताय देखून हांव तुका अर्गां दिता सोम्या जेसू बरी आवय बापूय दिल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता सोम्या जेसू बरे गुण दिल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता सोम्या जेसू बरी भुरगीं दिल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता सोम्या जेसू बऱ्या समवाया खातीर हांव तुका अर्गां दिता सोम्या जेसू खरी सुमसुनी दिल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता सोम्या जेसू आमकां शुगुणांनी भरलेल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता सोम्या जेसू तर मोगाच्या भोवनांनी भयणीनो देवाक आमी अर्गां दिवया ताची स्तुती आमी गावया जेजू आमचो सोडवणदार म्हणून मानून व्हडा ताळ्यांनी आमी ताका गीत गावया आनी ताची स्तुती करया ताका दिनवासुया दितलो सोम्या अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोम्या अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोम्या अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोम्या अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुझ्या हाताक धरून म्हजे मेट काडतलो तुझे नाम सदांच म्हज्या ओंठार घासतलो तुझ्या हाता धरून म्हजे मेट काडतलो तुझे नाम सदांच म्हज्या ओंठार घासतलो तुझ्या हाताक धरून म्हजे मेट काडतलो तुझे नाम सदांच म्हज्या ओंठार घासतलो तुझो मोग करतलो तुझ्या बळान चलतलो तुझो मोग करतलो तुझ्या बळान चलतलो आब्बा बाबा म्हणून तुका उलो मारतलो आनी अर्गां दितलो सोम्या अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोम्या अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो हर एक म्हज्या गरजान तुज्या पांयान पडतलो उपकार मेळटास तुका अर्गां दितलो हर एक म्हज्या गरजान तुज्या पांयान पडतलो उपकार मेळटा तुका हांव अर्गां दितलो हर एक म्हज्या गरजान तुज्या पांयाक पडतलो उपकार मेळटास तुका हांव अर्गां दितलो हर एक म्हज्या गरजान तुज्या पांयान पडतलो उपकार मेळटा तुका हांव अर्गां दितलो पातकां धांव पडटना जेजू म्हणून रडतलो पातकां धांव पडटना जेजू म्हणून रडतलो फाटली जिणी सांडून तुजो आदार मागतलो आनी अर्गां दितलो सोम्या अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो
अर्घा दितलो सोमिया अर्घा दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुमचो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्घा दितलो सोमिया अर्घा दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घा दितलो सोमिया अर्घा दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घा दितलो सोमिया अर्घा दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो Alleluia, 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 alleluia. शाबोन आनी बहिणीनो एक घडी बरो आमची दिसती ह्या सक्रामेताचेर आमी कसोवया कुड्याच्या आरोपार असो तो जेजू आमकां हर एकल्याक तो पळयता आमकां हर एकल्याक तो नांवाने आपयता आनी सांगता तो हांव तुजो मोग करता हांव तुज्या सांगातास आसा तुका हांव पेसावांनी बरयता म्हजी आशेक एक कुणी नासावन ओसनासे बगारे म्हज्या बापान दिल्ल्या हर एकल्याक ते सर्गीच्या आरासाक आमी हर एकल्यांनी बापायच्या खुशीक आमी रावच्या खातीर वचूंक जाय तर तसो जेजू आमकां आपोवने दिता ताणें जियेल्ले बरी ती जिणी जिवोंक ताणें चलल्ले बरी आमकां आयज चलच्या खातीर ताजें थंय आसलें तें मनशां पळोवन ताणें हर एकल्याक तें उगडापें केलें पिडेसाच्या बेटयेक भेट करता आसतना तांकां भलायकी दिवन ताणें बुजयलें भुकेल्ल्या लोकांक जेवण नासल्या वेळार ताणें खाण दिलें तणिल्ल्या लोकांक ताणें तांची तान बगयली तर मोगाच्या भावन आनी भयणीनो खंडीत जावन तो जेजू कितें आमकां गरज आसा तें दिता ते खातीर एक घडी बरू आमी ताचे लागीं मागया देवाचें उतार आमी आयकुया सांत लुकाच्या वंशेलांतलें वसाप अध्याय 19 37 तावन 40 म्हणसर ओलिवेत दोंगराच्या देवनेर शाराच्या समकर आसतना ताच्या सिसांचो सगळो जोमो ताणें देखिल्ल्या सर्व विचित्र कार्यां पासत
व्हडल्या ताळ्याने देवाक ओन्नूक म्हणूंक लागले. सदैव जावन देव सर्वेस्पराच्या नावी येता तो राई. शांती सर्गी आनी महिमा अत्युन्नती जोम्यामध्ये असलेल्या परिसेवा भितरल्या थोड्यांनी ताचे लागीं म्हळें, मिस्त्री तुज्या सिसांचें तोंड दंपयी. जेजून तांकां जाप दिली, हांव तुमकां खंडीत सांगता, ते ओगे रावती जाल्यार हे पातरस बोब घालतले. जेजून तांकां जाप दिली, हांव तुमकां खंडीत सांगता, ते ओगे रावती जाल्यार हे पातरस बोब घालतले. देवाचें उतारें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. देखन बसात. मोगाच्या भोवन आनी भयणीनो, पलेस्तीनी गांव जावन आसा पत्रासो गांव. आनी जेजूक आनी तशेंच त्या पत्रांक एक संबंध आसलो. आनी त्या गांवांत जेजू चल्लो. त्या पत्राचेर जेजू चल्लो. त्या पत्राचेर जेजू रडलो. तसे पत्रांचेर ताणें आशापां केली. त्या पत्राचेर ताणें रगत वारयलें आनी जीव दिलो. आनी अकरेक थंयसर तावन तो सर्गाक गेलो. तर मोगाच्या भोवन आनी भयणीनो, आज थोडो वेळ आमी हांगासर नियाळ करचे जावन आसात. ह्या पवित्र पुस्तकांत आसले ते 9 पातोर, 9 पत्रां विशीं ते आज आमी नियाळ करचें. आनी हे 9 पातोर आमकां कसलो संदेश दितात गे सांगून त्या खातीर आमी ते नियाळ करता आसतना नियाळाच्या अकरेक तुमचे लागीं एक सवाल विचारता. कोणाक ते 9 पतोर भायर उरतात तुमच्या मोतींत, तुमी ते सांगचे. त्या खातीर चित दिवन आयकोवचें आनी ते पातोर खंयचे गे सांगून. त्या खातीर पयलो पातोर जावन आसा ताळणेचो पातोर. प्राचीन काळाच्या पयल्या आयतारा दीस देव स्तुतेंत आमी नियाळ केलो. तो पयलो पातोर जावन आसा ताळणेचो पातोर. आनी हो पातोर आमकां एक संदेश दिता. जेजू पवित्रपणा विशीं आनी नितळ चिनये विशीं उलयता. आनी तो सांगता, मनीस उंड्यान मात्र जियेना, बगारे देवाच्या एका उतराने तो जियोता म्हणून. मनीस उंड्यान मात्र जियेना, बगारे देवाच्या एका उतरा मरिपात तो जियेता म्हणून. त्या खातीर ओ जावन आसा पयलो पातोर ताळणेचो. आनी दुसरो पातोर जावन आसा माटवांत आसलो पातोर. माटवांत खंडी जावन एकल्याच्या माटवांत तो आसता. आनी थंयसर त्या माटवांत त्या पत्रांत
जेजून उदाके आसलें वायन केलो थंयसरी दूख आसलें थंयसरी ताणें संतोषो हाडलो आनी हर एकल्याके ताणें कशी गेली जावन आसा आनी थंयसरी जेजू ताचें मनशापण उगडापें करता त्या खातीर पयलो पातोर जावन आसा तो ताळण्याचो पातोर आनी हो दुसरो पातोर जावन आसा माटवांत आसलो तो पातोर आनी तिसरो पातोर जावन आसा जाकोबाच्या बांयंत आसलेलो पातोर आनी ह्या दिसांनी तुमी आयकतात ह्या विशयांत आनी ह्या बांयंत आसल्या त्या पत्रां मरिपात जेजू आमकां एक संदेश दिता तो सर्वां खातीर आयिल्लो जावन आसा ताचे थंय पक्षपात ना बगार जावं करो पिडेस्तांक जावं करो तो पातक्यांक जावं करो बऱ्या शेगुणांनी जियोच्या त्या हर एका मनशां खातीर तो आयिल्लो जावन आसा मोगाचें न्हू आनी हो संदेश ताणें चिंतून दिवचें त्या स्त्रियेक पत्के स्त्रियेक थंयसरी बुजयता तो आनी एक ओट्टो संबंद आसा करता त्या खातीर मोगाचें न्हू पयलो पातोर तो ताळण्याचो दुसरो जावन आसा माटवांत आसचो आनी तिसरो जावन आसा जाकोबाच्या बांयंत आसलो तो पातोर आनी चवथो पातोर जावन आसा देवळाच्या दारार आसलो तो पातोर देवळाच्या दारार आसलो पातोर आनी हो पातोर बक्षणे विशयी ते उलयता बक्षणे जावंक जाय आमचें जिवीत बक्षणे जावंक जाय आमचें आपोवणें आनी बक्षणे जावंक जाय तें एक कृपेचें देणें म्हणून त्या खातीर चवथो पातोर देवळाच्या दारार आसचो तो पातोर आनी पांचवो पातोर जावन आसा लासाराच्या पोंडांत आसलो तो पातोर खंयचो तो पांचवो पातोर लासाराच्या पोंडांत आसलो वा पोंडाच्या वयर आसलो तो पातोर आनी तो पातोर चिसू काडटा आनी थंयसरी जिवीत दिवंक शकता लासारे पोंडांतावन भायर येता त्या खातीर मोगाचें ओ पातोर आमकां कळीत करता जेजू हर एकल्याक जिवीत दिता म्हणून जेजू हर एकल्याक जीव जावन आसा त्या खातीर आमी हांगासर आसल्यार सबार पोटी जीव आसून जिवनांतले बरी आसता आनी हर एकल्याक तो आमकां जीव दिता त्या खातीर हो जावन आसा पातोर लासाराच्या पोंडांत वयर आसलो आनी सवो जावन आसा जेरुसलेमाच्या भोंवतणी आसलो तो पातोर जेरुसलेमाच्या भोंवतणी आसलो तो पातोर हांव चिंता पयलेंचे पातोर पुरो विसरून गेले म्हणून उडास आसा गी सगळ्यांक उडास आसा गी आसतात मात्र दिसता तुमी पयलो जावन आसा ताळण्याचो पातोर दुसरो माटवांत आसलो तिसरो जाकोबाच्या बांयंत आसलो आनी चवथो देवळाच्या दारार उबो आसलो आनी पांचवो जावन आसा लासाराच्या पोंडा वयर आसलो पातोर आनी सवो जावन आसा जेरुसलेमाच्या भोंवतणी आसलो तो पातोर आनी हो पातोर जावन आसा सुम्या जेजूची ओडवीक
महिमा गाता ह्या पत्रां मरी पाते सुम्या जेजूची ओडवीक आनी महिमा गाता त्या खातीर ह्या सुम्याची महिमे खातीर आमी कितें करचें जावन आसा त्या खातीर सर तरी हांगसर आराधन करता वा आमी मागणें करता अरे एक संगती मोगाच्या भोवन आनी भयणीनो सुम्या जेजूच्या महिमे खातीर आमी करचें जावन आसा आनी सत्व पातोर जावन आसा गेत्सेमनी मोळ्यांत आसलो तो पातोरू आनी हो पातोरू सुमी जेजू थंयसर मागणें करता ह्या पत्रांत ताका थंयसर एक सूर पोवन ताचें बोगाप तो उसारता ते खातीर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो खंडीत जावन हो पातोरी आमकां कुमोक करता आमकां एक संदेश दिता बाप आमच्या संगतास आसा म्हणून आनी 8वो पातोर जावन आसा तांबाच्या तोटांत आसलो तो पातोरू जेजूच्या शिवानपणा विशीं तो उलयता आनी हो पातोरू थंयसर तावन वेता जेजू मेल्लो तो जिवान जालो तो ससनांच्या ससनांक जियेता म्हूण सांगून हो पातोरू मोगाच्यान आमकां संदेश दिता आनी 9वो पातोरू जावन आसा ओलिवेत दोंगरार आसलो तो पातोरू जेजू फाटीं येवच्या विशयी ते आमचे लागीं उलयता थंयसर सर्गाक वेता तो थंयसर तावन पूण जेजू सांगता हांव तुमच्या सांगाता ससनाच्या ससनांक आसतलो तुमच्या सांगाता हांव जियेतलो म्हूण सांगून तर मोगाच्यान हे 9 पातोरी खंडीत जावन आमकां संदेश दिता हांव आतां उडास करता तुमकां पयलो पातोरू जावन आसा ताळणेचो पातोरू दुसरो पातोरू जावन आसा माटवांत आसलो तो पातोरू तिसरो पातोरू जावन आसा जाकोबाच्या बांयत आसलो तो पातोरू आनी चवथो जावन आसा देवाळाच्या दारार आसलो तो पातोरू आनी 5वो पातोरू जावन आसा लाजाराच्या पोंदांत आसलो तो पातोरू आनी 6वो पातोरू जावन आसा जेरुसलेमाच्या भोंवतणी आसलो तो पातोरू आनी 7वो पातोर जावन आसा गेत्सेमनी मोळ्यांत आसलो तो पातोरू आनी 8वो जावन आसा तांबाच्या तोटांत आसलो तो पातोरू आनी 9वो पातोरू जावन आसा ओलिवेत दोंगरार आसलो पातोरू खंडीत जावन हे 9 पातोरी आमच्या मोतींत आसात जिवाळ जावन आनी ते खंडीत जावन आमकां संदेश दिवंक शकतात म्हूण सांगून आमचो बरवसो जावन आसा त्या खातीर कोण सांगतात हे 9 पातोरू एका फाटल्यान एक कोणाक जाल्यार संगीत की पदऱ्याक मागीर इनाम दिता तुमकां पयलो पातोरू ताळणेचो पातोरू दुसरो पातोरू ओके तिसरो पातोरू जाकोबाच्या बांयत आसलो चवथो पातोरू देवाच्या दारार आसलो 5वो पातोरू लाजराच्या पोंदांत आसलो आनी 6वो पातोरू जेरुसलेमाच्या भोंवतणी आसलो आनी 7वो पातोरू गेत्सेमनी मोळ्यांत आनी 8वो तांबाच्या तोटांत आसलो आनी 9वो पातोरू जावन आसा ओलिवेत दोंगरार आनी 10वो पातोरू 9 पातोरू थंयसर आसले तुमकां अर्गी घेतल्याक
इनाम आसा कित्याक तुमी उटास दवरला खंडी जावन जेजू बेसवानी आस भरता त्या खातीर अर्गेकल्याक एक ताळयो पेटयांगी खंडी जावन मोगाच्या भावन आनी भयणीनो हे पतोरो आमचे लागीं उलयतात आमकां संदेश दितात नवें जिवीत जिवंक आपोवन दितात आमच्या जिवितांत बरोस भरतात जेजू आमच्या संगतास आसा म्हूण सांगून आमकां बरोसो दिवन शकतात San Paolo कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 8:12 वळेंत अशें सांगता बुरवश्याचो मनीस दार उक्तें आसलेलें देखता काळोखांत उजवाड देखता निराशेंत बुरवोसान रावता सुलवणेंत जैताचें किर्ण देखता निराशेंत असल्या सांगाता जेजू चलता आनी बरोसो सांडिनासतना जियोंक कृपा दिता तर मोगाच्या भाव आनी भयणी आमी उबे रावया आतां त्या बरोवश्याचेर आमी पातयोवन त्याच सोम्यांचेर आमचो बरोवसो आमी उबो करया थीर करया आनी खंडीत जावन बरोवश्याची चिनी दिवंक बरोवश्याची यात्रिका ह्या संवसारी जावन आसता खंडीत जावन आमचे ते यात्रेक पयन ह्या संवसारीत हांव देवा बापाच्या गोपाक जियोवच्या खातीर पयन करच्या खातीर तसो जेजू आमकां बेसावांनी बरयता त्या खातीर तुमची जबाब जावन आसा सोम्या तुजेर हांव बरवसतां सोम्या तुजेर हांव बरवसतां आमच्या शिनयेच्या दुबावाच्या अर्येका घडये सोम्या तुजेर हांव बरवसतां पती पत्नीक दुबाव उपसतना सोम्या तुजेर हांव बरवसतां भुरग्यां आनी वडिलां मदें असमाधान उपसतना सोम्या तुजेर हांव बरवसतां आमकां कश्ट मेळटना सोम्या तुजेर हांव बरवसतां पिडा शिडा येतना सोम्या तुजेर हांव बरवसतां भावार्थांत शेळयतना सोम्या तुजेर हांव बरवसतां नश्ट भोगतना सोम्या तुजेर हांव बरवसतां हेरांक दुचूंक कारण जातना तुजेर हांव बरवसतां हेरांक भोगसूंक कश्ट मारतना हेरांत आमकां दोशी मेळटना तुजेर हांव बरवसतां कुटुंबांत अशांती रास करतना तळणेंत संपटतना बेसराई भोगतना सूख समसून येतना तुजेर हांव बरवसतां शिनीस नाका म्हणून भोगतना सोम्या तुजेर हांव बरवसतां एकसुरेपण भोगतना सोम्या तुजेर हांव बरवसतां ससनाचें जिवीत लाभच्याक सोम्या तुजेर हांव बरवसतां नवें जिवीत बऱ्या गोवळ्याच्या जतन जोडच्याक सोम्या तुजेर हांव बरवसतां कितेंच कारण नासतना हेरांनी म्हाका कश्टतना सोम्या तुजेर हांव बरवसतां San Paolo रोमांकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 8 अध्यायांत 30 आनी 1 वळेन तुजो सांगता सर तर सोमी जेजू म्हज्या सांगातास आसा कित्या खातीर हांवें भियोंक जाय की म्हणून सोमी जेजू म्हज्या सांगाता आसा म्हज्या गोपान तो आसा म्हजें काळीज जावन आसा सोम्याचें तबेरनाकल
म्हजेंचे जिवीत जावन आसा तें ताचें आल्तार. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, त्या शिजोगो आमच्या गोपांत आपोवया. त्या शिजोगो आमच्या संगतास जियोंको आमी आपोवया. आनी तुजो जेजू आमच्या संगता आसतना आमच्या गोपांत खळोको आसना. आमच्या पिडयेक तो वखद जावन आसा. आमचे कश्ट येता आसतना तो आळू करता. त्या खातीर तें गीत आमी गायत आसतना ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. सुम्या संगता सुम्यांक सुन्नो आमकां जियोंक साध्य ना. तरी तुजो सुमी आमच्या संगता आसूं दी. ताच्या संगतास आमी जियेवया. तर तें गीत आमी आतां आमी गावया. ನನ್ನತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ನನ್ನತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸೋಲಿನ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸೋಲಿನ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ನನ್ನತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಬರಗಾಲದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಮಳೆಯಾಗಿರು, ನೆರೆ ಬರುವ ಸಮಯದಿ ದೋಣಿಯಾಗಿರು. ಬರಗಾಲದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಮಳೆಯಾಗಿರು, ನೆರೆ ಬರುವ ಸಮಯದಿ ದೋಣಿಯಾಗಿರು. ನನ್ನತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. समर्पण करिया जेजू को. ನನ್ನತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ
ಕಷ್ಟ ಬರುವ ಸಮಯದಿ ಗೆಳೆಯನಾಗಿರು, ಸಂಶಯದ ಸಮಯದಿ ಆತ್ಮನಾಗಿರು. ಕಷ್ಟ ಬರುವ ಸಮಯದಿ ಗೆಳೆಯನಾಗಿರು, ಸಂಶಯದ ಸಮಯದಿ ಆತ್ಮನಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. आमच्या संगता आसलो लासराच्या पडते रोडलो चिजू विधवीचो एकलोच पोत मरण पावल्या वेळारे विधवीच्या दोळ्यांतावन वळशीन तुका पडयल्लो तो चिजू कोटकारांक नितळ करून तांकां जास्ती चिजूच्या मनशापणांत भरिल्लो चिजू 12 वर्सांच्या त्या भुरग्याक जिवीत दिल्लो जेजू 12 वर्सां तावन कुस्टून आसल्या त्या स्त्रियेक भलायकी दिल्लो जेजू तो आस ह्या सक्रामेतांत आसा. आमी दिबेर गेल्या मोगाशेन जेजूक आमी समर्पीत करया. आमचे सगळे कुटाम आमच्या आवय बापायक जेजूक समर्पीत करया. जेजू तांचेर बेसांव घालून दी. आमच्या भुरग्यांक आमी समर्पीत करया. त्या भुरग्यांक तुस्सू भावार्थान लणवड करून दी. आमच्या मालगड्यांक जेजूच्या पांयां तळा आमी समर्पीत करया. ह्या दिसांनी परीक्षेक तयार करना आनी परीक्षा बरोवच्या एकल्या विद्यार्थींक सुमयांत आमी समर्पीत करया. आमच्यो एकल्योच्यो गरज्यो मोगाच्या भावनांनी भयणींनो जेजूक समर्पीत करया. आमची पिडा शिडा आमचे दुबाव आमचे कश्ट आमचे नास समाधान आमचे थंय कितें सकडी जेजू तावन पयस करता ते आस जेजूक आमी समर्पीत करया. आमचे आळसायपण आमचे थंय आसलो तो राग आमचे थंय आसली ती बेसराई खंत हुस्को हे सकडी जेजूच्या पांयां तळा दवरया मोगाचें. जेजू आमकां आतां बेसावांनी बरयता. जेजू आमकां ताच्या कृपेंत बरयता आनी तो सांगता हांव तुज्या सांगातास आसा म्हजो गणू. तरी एक घडी बोरू आमी मौन रावया. त्या सुमयाच्या बेसावांत आमी वांटेली जावया. सुमया तूं म्हाका बेसावांनी भरू. म्हजें कुटाम तुज्या बेसावांनी भरू. म्हजें कुटाम जावं दी तुजेंच तेंबलू. त्या कुटुंबांत आसूं दी समाधान माया मोग संतोष खरोच बांद आनी इंस आसूं दी म्हणून आमी मागया. त्या खातीर दिंबी घाली आमी आनी थंयच
आमी गीत गावया येद्या व्हडा सक्रामेता. येद्या व्हडा सक्रामेता साष्टांगा करूया. पुरविल्या रूपा गोतला नव्यो रीती आदर्या. सद्गुण वेच्या अस्कप्रिस्या भावार्थाचे वळदेव्या. जशी बापा तशीच तुका उल्हासाने स्तुतीचा. प्रार्थुया. देवा विचित्र सक्रामेता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझ्या सोडुनेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगीसर को. तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दायीन फावो कर. जो शियेता आनी रास करता सुसनाच्या सुसना. जेजू म्हाका पळयता, मोगान म्हाका पळयता. आत्मा म्हजी बक्षिता, वेगेन ताच्या तूं घेता. जेजू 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 जेजू. जेजू जेजू जेजू. जेजू जेजू जेजू. वंदिता बाप्पा वंदिता, वंदिता क्रिस्त वंदिता. वंदिता तुका पवित्रज्ञा, वंदिता तुका देवा. सर्वेस्वरा आमी
आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचे गो तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. क्रिस्ती मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमी सांगचें आसा सकडी पिडयेक वकात आसा पूण मोचराक वकात ना सांगून. आनी हो मोचोर कोणांकी सोडिना, कुटुंबांत रक्ता संबंद एक ती सोडिना. त्या खातीर आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकत आहो जुजेक ताच्याच भाव कितें करतात की सांगून. पूण हाच्या वांचलांत जेजू सांगता ताणें क्रुसांत हांवन आमचो मेस्तांचो मोग केलो. ताचें जिवीत आमकां सर्वां खातीर ताणें त्याग केल्लें जावन आसा. सल्वासवांत ताणें भरलें. त्या खातीर त्या मोगांत आमी अरियेकले आनी जियोंक जाय सांगून जेजू आमकां आपोवणें दिता. त्या खातीर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हे मिसाचें बलिदान पेटयत आसतना जर तर त्याच मोगा विरोध आमी गेला तरी आमी देवाची कृपा मागया, भोगसाने आमी जुरया आनी पवित्र मनान आनी काळजान हे मिसाचें बलिदान पेटोवचे खातीर आमकांच तयार करुया. संगतास मनोवया. हांव पातकी श्रीपतीदार देवाक आनी तुमकां सगळ्या उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जाय तितले पातकां केल्या. म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवंतलां सांगता. सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक भरूं. आमेन. सोम्या काकोळकर काकोळकर, सोम्या काकोळकर काकोळकर, क्रिस्ता काकोळकर काकोळकर, क्रिस्ता सोम्या काकोळकर काकोळकर, सोम्या काकोळकर काकोळकर. प्रार्थया. सर्वेस्पर आमच्या पापा सांसुजे वासाक परसडेत मागण्यांनी दुबळकायेची चिनी जीवन तुज्या परचेक देखी बरी तुजी वितरा मोकान साक्षींक पावो केल्ल्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. आमी ताच्या पावलांनी चलून मागण्याच्या आनी दुबळीकायेच्या स्पिरितान नव्या चिनयेची साल धरूंक पावो कर म्हणून मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी रासो चलयता ससनाच्या ससना. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वचप. इस्रायेल आपल्या हेरा पुताचो केल्ले प्रास जुजेचो सोड मोग करतलो, कित्याक तो ताचे उतर प्रायण जल्मलो. ताणें ताका लांब हाताचो एक दगलो करून दिल्लो. आपलो बापूय आपल्या हेरा पुताचे केल्ले प्रास जुजेचो सोड मोग करतलो तें ताच्या भावांनी पळयलें. देखून ताणें ताका इतलो द्वेशलो की ताचे कडेन एक बरें उतर लेगून ते उलयनातले. एक दीस जुजेचो सकट भाव आपल्या बापायची हिंड सोरूंक शेकेमा गेल्ले. जाकोबान जुजेक सांगलें, तुजे भाव शेकेमांत आमचे हिंड सरयतात, तुका तांचे सरशीं वचूंक हांवें चिंतलां. देखून जुजे आपल्या भावांक सोदून दोतोना गेलो. ताणें ताका पयस जावन देखलो
तो ताचे लागीं पावचे आदींच ताणें मतलब केली आनी तसो जीव काडूंक निर्धार केलो. ते एकामेकाक सांगी लागले, पळय पडलेली येता, येया आमी तसो जीव काडया आनी उदक नतलेले एके बांयक ताका घालया. एके क्रूर मनजतीन ताका ग्रास येयलो म्हूण सांगया. उपरांत ताची स्वप्नां कितें जातलें म्हूण पळोवया. रुबेनान हें आयकलें आनी झुजेक तांच्या हातांतलो सुटोवंक ताणें चिंतलें. तो म्हणूंक लागलो, आमी तसो जीव काडचो नाका. आनी फुडें उलोवन तो म्हणालो, रगत वारे नाकात, उदक नतलेले आरण्यांतलें हें बांयत ताका घालया. पूण ताचेर तुमचो हात घाली नाकात. तांच्या हातांतलो ताका निवारून ताच्या बापाय सशी ताका पाटी व्हरूंक तो चिंतलो. झुजे आपल्या भावा सशी पावतच ताणें तसो लांब हातसो दोगलो काडलो आनी ताका धरून बांयत उडयलो. बांय खाली आसली तांतलें उदक सुकून गेल्लें. उपरांत ते जेवणार आसतना इस्माएली तसो परिवार खऱ्यांचेर मेण सुगंध तेल आनी गंध रसाव घेवन गिलयादातावन इजिप्ताक वेतलो तो ताणें देखलो. जुदान आपल्या भावांक सांगलें, आमच्या भावाक जीवशी मारून ताची खूण लिपोवन दवरल्यार आमकां कितें फायदो. आमच्या हातांनी तसो जीव काडच्या बदलाक आमी ताका इस्माएलितांक विकया. कितेंय जावं तो आमचो भाव, आमच्याच रक्ता मासोचो. ताचे भाव काबूल जाले. ताणें झुजेक 20 रुपयाच्या नाण्यांक इस्माएलितांक विकलो. थोडे मिदियानीत व्यापारीच ते वाटेन आयले. ताणें झुजेक बांयतलो वयर काडलो आनी ताका इजिप्ताक व्हेलो. देवाचें उतर हें. श्लोक. सर्वेस्परान केल्ल्या आश्चर्याचो उगडास करा. उपरांत सुरेस्परान काणान गांवान एक दुकोल पडलो. तांचे उदार पोशनच ताणें काडून सोडलें. तांचे फुडें एका मनशाक ताणें धाडलो. गुलाम करून विकलेलो झुजे तो. श्लोक. सर्वेस्परान केल्ल्या आश्चर्याचो उगडास करा. ताचे पांय ताणें संकलेनी बांदले. ताची गोमटी सरळाक आरलेली. ताणें सांगून दिल्लें फुडासर सर्वेस्पराचेर उतर सच जायसर तो कश्टलो. श्लोक. सर्वेस्परान केल्ल्या आश्चर्याचो उगडास करा. तेन्ना रायान ताका बंदेंतलो काडूंक लायलो. लोकापतीन ताका सुटका दिली. आपल्या घराचो ताका कारभारी केलो. आपले आस्तीचेर ताका अधिकार दिलो. श्लोक. सर्वेस्परान केल्ल्या आश्चर्याचो उगडास करा. वंदन तुका ख्रिस्त, देवान संसाराचो सोय केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो. ताका सत्मांतलेल्यांक सस्नीक जिवीत मेळटा. वंदन तुका क्रिस्त, मैने बरी राया. वंदन तुका क्रिस्त, मैने बरी राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सालू कापुरमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. इतल्यार सुमार दनपार जावंक पावलोलो आनी दनपाराची 3 वरां पर्यान सुर्याके दामोन पडलें आनी सगळ्या गांवार काळोख पडलो. देवाळाचो पडतो 2 फांटे सावन पडलो. तेद्वां जेजून व्हडल्यानय बोब मान म्हळें, बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिता.
आनी ताणें इतलें म्हणून ताणें प्राण केलो. घडलेलें हें पळोवन शतपाती देवाक ओगळाप दिवन म्हणालो, निजाकी हो मनीस एक निरपराधी. देवाचें उतारें. तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, प्रख्यात नट आनी कलाकार जोस्वा हॅरिस सांगता, आमी त्या सिनेमा पडद्यार पाशवांच्या सन्निवेशाद्वारे दुडवाच्या आशेक हांव तुजो मोग करता म्हणटा. पूण देव आमकां त्या दोंगरार रुकाडाच्या मुळाक व्हरता. थंयसर कुत्सार उमकळटा एक व्यक्ती रक्तान गायिल्लो बेसंसल्ले कोडू माथ्यार कांट्याचो कुरव आनी तो म्हणटा, हांव तुजो मोग करता. तुज्या मोगा खातीर म्हजो जीव दिता. हो मोग नीस दृढ आनी गूढ. हो मोग जीव दिता, जीव वाटयता. कुटुंबाची बेती समर्पण करूंक आपयता. असल्या आपोवण्यांक पाळो दिवंक आसा तर जायी ससाई. सुवांशा पंचेलांत सुम्यांची उतरां अध्याय 16:30 आनी 3 वळींत. देर गया हांवें संवसाराचें जैत वेलां. तर सुम्यांचो स्पिरीट घेवन कुर्सायल्ल्याचो मोग करून कुटुंबाची बेती बांदूंक फुडें सरया. सुम्यांचो कुरीस मनशापणांचो आनी कुटुंबाची बेतेक कुरपेचो. कुर्साच्या सैतचो अनुभव नांतरी जिणी व्यर्थ. त्या देखून कुर्साचो सैत जोगून धरा. कुरीस अरियेका दुखेंत बसवून कितें पिशेपण सांगून लेखलेलें आसा ती देवाची जनवाई सकत आनी बाडाई. सगळ्या संवसाराची म्हणटा जॉन पायपर डोंट वेस्ट युअर लायफ म्हळ्या बुकांत. जिवितांत वारें वादळ आयल्यार कोणेय आपणाचो सांगात सांडल्यार कुर्सायल्ल्या सुम्यांचो मोग उणो जायना. संगतपणाक तिबो येना. बगार कुटुंबांक भद्रते मेळटा. बुजवून लाभता, बुन्याद पडटा. जेजू संपूर्ण निरपराधी. हेरांच्या बऱ्यापणा खातीर आपणाचें जिवीत सॅक्रिफीस भेटयलें. हें जावन आसा आयब वा कथनांतलें गणीत म्हणटा महात्मा गांधीजी. ಅಸಾಧ್ಯವೆಂಬ ವೈರಿ ಅಪಾಯವೆಂಬ ಆಟ, ಸಾಧ್ಯ ಎನ್ನುವ ಭರವಸೆ, ಸವಾಲುಗಳ ಸರಮಾಳೆ ಇತ್ಯಾದಿಗಳೇ ಯಶಸ್ವಿನ ಸರಕುಗಳು. ಮುಗಜ ಭವಭೇನಿ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಸಮಸ್ಯೆಗಳು ಮಳೆಯ ಹನಿಗಳಿದ್ದಂತೆ ನಿಧಾನವಾಗಿ ಬರಲಿ ಅಥವಾ ರಭಸವಾಗಿ ಬೀರಲಿ ಆತ್ಮವಿಶ್ವಾಸವೆಂಬ ಕೊಡೆ ಇರಬೇಕು. ಓ ವಿಶ್ವಾಸಿ ಸುಮ್ಯಾच्या कुर्सातावन वळटा, उतरांनी कळटा आनी रक्ता मासान मेळटा. सकत दिता, सलवार करता, कुटुंबा जिवितांत संतोष हाडटा. ह्या कुर्साच्या सवळेंत जियेवया. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो,
लोंकोडू मोस जाल्यार आतेर जाता बंगारी मोस जाल्यार नग जाता माती मोवाळ जाल्यार एक बरी सुवात जाता तशें मनीस कोमल जाल्यार एकल्याच्या काळसान ते वस्ती करूंक शकता सुम्यांच्या मोवाळायन बऱ्या आनी ताच्या अपरमेत मनशापणान ते कुटुंबाच्या जिवितांत ते ददशी जावन जियोंक शिकया मुयो बंगार आसले कडेन वचनांत बगार गोड आसले ते जिविताची मोलां आसा ती ताच्या जोडेंत न्ही बगार ताचे तें आशा मनशापणान ते केदाळा एक कुटाम मनशापणान ते जियेता एकामेका बगसूंक शकता विश्वासाने विधेय जाता दिसपडचो कुरीस कालवारी दोंगराक वोवंक शकता ते दाळा त्या कुटुंबान ते बेसावांची झरी वळोवंक सुरू जाता ಎಲ್ಲಿ ಹುಟ್ಟಬೇಕು ಅನ್ನೋದು ನಮ್ಮ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಇರೋದಿಲ್ಲ ಎಲ್ಲಿ ಮುಟ್ಟಬೇಕು ಅನ್ನೋದು ಮಾತ್ರ ನಮ್ಮ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಇರುತ್ತೆ सुम्यांचो आत धरून ताच्या पावलांनी मेटा काडून कुटुंबा जिविताक लाभलेले आपोवने कृपेच्या फुलांनी सोबोवया पवित्र आत्म्याच्या फळांनी जियेवया कुटुंबा जिवितांत सुख समजून येतना मनस्ताप उदेतना पिडाशिडा दुसतना आर्थीक परिस्थितींत अडचतना कुडसातावन व्हडलेलीं उतरां हांव तुजो मोग करता म्हणली सुम्यांची उतरां काळीज तशें कुटुंबां जिवीत सोबायेन सोबयता कृपेनी कुरवार करता सुखांत तशें दुखांत आमी संगताची येवया एकामेकाक कुटुंबांत मनशापणाची मोतयां जावया कुर्साचें मनशापण कुटुंबा जिविताचें समर्पण जावं दी तुका जावन आमची काणी मोगाळ बापा जावन आमची काणी तुझ्या पाकी भुरग्यांक मोग तुजो मोगाळ बापा मोग तुजो तुझ्या भाऊ बहिणीनो विषयाने तुमचे बलिदान सूत पदवेदार देवा बापाक मानतात असले जामन मागाते तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या एका पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पर मानून घे सर्वेस्परा रचणारा सर मनशांच्या तारका आपल्या परिचये खातीर सांसुजे वासान कतकतीक मोगान भेटयलेले मागणे आनी कालतेपणाचे सदां जिवीत तुका भोव मानवलें हे शिगून आमच्या काळसान वाडय आनी नितळ निर्मळ काळसान ह्या पवित्र जेवणान वांटो घेवन आमकां पावो कर ह्या आमी मागतो तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळसां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराते ओबाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया ओरशामी करूंक पावो
सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदाराने ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सरते जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो संतोष बरेत काळजाच्या उमळ्यान तुज्या सेवका सांसुजे बासा बजोत आमी तुका दिन वसता भावार्थाच्या आनी मागण्याच्या वसवाडान तुज्या पुता क्रिस्ताचो सांगात सोडून खलतेपणाच्या आनी दुबलिकायेच्या स्पिरितान शिवून तुवें ताका पवित्र सभेचो रक्षण जावन पावो केलोय हे ताचें देखी बरीत परसळीत जिवी आमची काळसां क्रिस्ताच्या मोगान सळयत आनी ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां सर्गीचो आदार दिता देखून वर्णोंक नजो जाल्ल्या संग आनंदान सर्गीच्या सर्व दुतां भक्तां संगती आनी सगळ्या तुज्या रसना बराबर व्हडा उल्हासान तुजी स्तुती गायता पोवेत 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 दळबारासो सर्वेस भरतो सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय जय सर्वेस पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय सर्गी तुका जय जय बापा क्रोस्तू तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सरी तुज्या पवित्रत्म्यांक दडून इदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्य जेजू क्रिस्ताची कोडू आनी रगती आपलेच कुशीने कसमरून सुसंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कोडू तुमचे पासो समर्पूची तेच बरी जवान सतस ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणे कराराचें रगत पातकांचें बुकसाणें तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उडासाक करात भावार्थाचो गट परगतुया जेसू तुझे मरण आम्ही सवारता तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगटा तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अग्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उडा आनी सदनेची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वसता
आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या बरी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिन बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिदिमोगान वाडय. पुनर जिवानपणाचो बरो सुदारून मेल्ल्या त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पडसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मर्या देवाचे माये संगती, भगवान जुजे तिचो पोती, भगवान धर्मदूत, भगवान जुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मांडवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या शिशू वरवीं, त्या शिशू पवित्र आत्मेच्या एकपणा सर्वभूत पितार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुंदराची आशना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घवन मनोवया. आमच्या बापा सर्गेच्या नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तुजी आमची बदकाम घोस आनी आमकां ताळ्याक पडून दिनाका, पूण वैतल्या आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायतंतली आमकां निवारय. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गेचें भाग्य आनी आमच्या सुंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुती सर पातकांतली सटय आनी सर आकांतांतली वाटय. त्या राजवटली पटवेली महिमा ती ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाली आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटां सांबाळ. तुजी येताय आनी रासो चलयताय ससनाच्या ससनांक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां. ही देवाची शिळी ह्या संवसाराच्या आनी आम्हा समेस्तांची पाप करता ती. बागी जावन आसा आमी सर्व हे शिळीच्या जिवनाक आपोवन लाभले. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका आपोवना, पूण तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. जीविता कुवारा कर पेसा बोरा वंदन ये क्रिस्ता. स्वागत स्वागत सर्गीराया दुर्बोळ्या काळजान गोजा. जीविता कुवारा कर पेसा बोरा वंदन ये क्रिस्ता. स्वागत
प्रार्थूया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, ह्या बागे दिसा तुज्या आपोवण्यांक पाळो दिवन आयिल्ल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या पुताच्या कुडी रक्तान जेवणान दोशी केल्ल्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. आमी सेवलेल्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं तुज्या एकवटांची उंची तान आमच्या काळजांत सडय आनी सांसुजे वसाच्या परसळी शिकोवण्यांनी देखी वरवीं तुज्या पुताच्या जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगडूंक आमकां कृपा दी. ह्या आमी मागतो आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. सर पदवेदार देव दयाळ्यान तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमकां सर वायटा विघ्नांतले निवारूं. आमेन. दैवीक सप्ताच्या उसवाडा वरवीं तुमकां बावार्थान बरवशान आनी मोगान तो बरो आनी तुमच्या कुटुंबाची बऱ्या करण्यांनी सुपळ करून शांती समाधानाच्या वाटेर तुमची पावलां सांबाळून बापाच्या खुशे प्रमाणे चलोवंक आनी अशें सर्गीच्या सुखा पावोवंक तुमकां फावो करून आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवे सदां आसूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांती तुमकां धाडटा. अच्छे वडूका दायकन बसात. मोगाळ भाव भयणो, ह्या पवित्र वेळार सांजुजे वास बापा मुखांतर बरें पोंजडूंक आयल्या तुमकां सर्वांक ह्या पुणशेत सरक्तार मनादीक आशिसीर बेल्लो बापांच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान मोगाचो येवकार मागता आसतना तुमी भेटयल्ले तुमचे सर्व इरादे सफळ जावं दी म्हणलें आमचें मागणें जावन आसा. आयच्या दिसाचें भक्तीभवन चलोवन येल्ले मनादीक बाप जोकीम डिसोजा, सेक्युलर फ्रांसिस्कन ऑर्डराचे आत्मीक सहायक याजक उडुपी दिएसजीचे जावन आसा. तेच बरें उडुपी दिएसजीच्या हेरोर आशा किरणाचो सुपिरियर ते जावन आसात. LLB पदवी सनाद तांणी जोडल्या आनी आज ब्रह्मावराच्या फ्रांसिस्कान ऑर्डराच्या साद्यांक 20 जण साद्यांक आपोवन ते हांगासर नाडून आयल्यात. देखून ती कोण म्हणून उबी रावतात की 20 जाणां हांगासर आनी तुमी आशिल्ले आनी तुमी मागले तुमकां फावो जावं दी म्हणलें आमचें मागणें जावन आसा. देखून बसात. मोगाळ येजाक बापानो, तुमी आमकां आराधना मुखांतर जेजू सवें सांगात पोवन दिलें. देवाच्या उतराच्या नियाळा मुखांत आयच्या दिसाच्या भक्तीपणाक तुमी आदार दिला. हांगासर आजाराच्या सर्व भक्तिकांच्या नांवान
पूर्ण तुज्या रक्तार मला दिगासी सिरेबेलोच्या नांवान आनी म्हज्याय नांवान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आसतना तुमच्या मिसावाक सर्व आमी बरें मागता तुमकां देव बरें करूं. आमचे मदें गात आसात गोंयांत हांव दुवाली गोंयच्या दुवाली गांवांत हांव गेल्या त्या शुक्रार दीस हांगासर आसले. आज परत हांगासर आसात ॲग्नेल डायस तांचे सांगाता 50 जाणांक गोंयांत हांव आपोवनान आयल्यात. बसया मुखाच्यानो ह्या पुणथळार सबार आनी तांचे पातयेणी विश्वास दवरन हांगासरी ते सामा बरोवन घाल्ली आसात. जुजेवाजाचेर तांचे पातयेणी आनी विश्वास हें कितें ताचेर पातयेवन तांणी मागला बरोवन घाला आनी जुजेवाज दिता म्हणल्यार त्या विश्वासान तांणी धरला तर तोच तांकां सर्वांचे काळजाचे यात्रेक सफळ करून दी म्हणून तुमच्या समेस्त भक्तिकांच्या नांवी ताच्या पांयांतळी हांव दवरता. मोगाच्यानो जुजेवाज बापा लागीं मागलें तो आमकां दिता ही आमची पातयेणी आनी त्याच पातयेणीन ह्याच हप्त्यांत एक क्रिस्तांव भाव 8 म्हयने आदीं ताका अवघड जालें खंय आनी ताका कोणें सांगलें बरेंपण जोडिचें जाल्यार जुजेवाजाक थंयसर ताच्या पांयांतळी हांव चलोवन वेता म्हूण सांग आनी तुका बरें जातलें. 8 म्हयन्या उपरांत 2 पांयांची रुपणी करून रुपयाची हांगासर तोच येवन घालन आदल्या हप्त्यांत थंयसर काणिकेच्या डब्यान घालून वचून म्हाका मेळिल्ल्या वेळार ताणें सांगलें म्हाका अशें अवघड जाल्लें आनी एका मनशान म्हाका जुजेवाजा लागीं माग आनी तुका बरें जातलें. म्हजे दोनी पांय पिठो जाल्ले पूण म्हाका चलोवन येवंक फावो केलें आनी ह्या जुजेवाजाच्या थळार जर तर त्या अक्रिस्तांव भावाक त्या रितीची पातयेणी आनी बरेंपण जालें तर हांगासर जमल्ल्या तुका आनी म्हाका खंडीजोन बरेंपण मेळटलें. मेळिल्ल्या उपकारांक अर्गां पटयल्यात. एलर्जी गूण जाल्ल्या खातीर अर्गां, एकल्याचो चामकोळ गूण केल्ल्या खातीर अर्गां, बोरवेलांत उदक सुकल्लें जुजेवाजा लागीं मागोवन बोरवेलांत बरें उदक फावो केल्ल्या खातीर अर्गां, कामांच्या सोदणेर आसल्याक बरें काम मेळिल्ल्याक अर्गां, क्रूज शिपार काम मेळिल्ल्याक जुजेवाज बापाक अर्गां पटयल्यात. ते समा 5 जाणां भुरग्यांक शिकोवंक बरी मोत शिकल्लें परीक्षेन बरें करून बरोवन बरे अंक काडूंक, 6 जाणांक पब्लीक परीक्षेन बरे अंक काडून पास जावंक, 11 जाणांक बरी सैरीक मेळच्या खातीर, जाग्या खातीर कुटुंबाच्यांनी दिवच्या दोशीतां राखोवंक कोर्ट केस इत्यर्थ जावंक, दुबयंत ड्रायव्हिंग लायसन्स मेळोवन बरें काम मेळोवंक, परगांवच्या एकल्या बऱ्या कंपनीन काम मेळच्याक, एका भुरग्यान बऱ्या तरान उलोवंक, पाड व्हिडियो पळोवचे सोडूंक आनी वायट संगतीतान पयस रावंक, बऱ्या सांबाळाचें बरें काम मेळोवंक, घर बऱ्या तरान विकून वचूंक, घराचें रेकॉर्ड बेगीनच जावंक, घर बऱ्या मोलाक विकून वचूंक, OET एग्जामांत बरें मार्क्स मेळोवन पास जावंक, जाग्याचो वांटो बऱ्या तरान जावंक, घराचें काम बेगीन पंता पावोवंक, बँकांत बरें काम मेळोवंक, गोमटे दूख तकली फडाफड माथे दूख शिरांचे दूख गूण जावंक, सबार आनी ह्या ते सवां खातीर मागला. पाट हात पाय पेंकाट दूख दोंपराचे दूख गोमटे दूख गांठी दूख आनी ह्या सर दुखींतावन बरेंपण लाभच्या खातीर बोरवेलांत बरें उदक मेळोवंक, दिल्ले पयशे पाटी मेळोवंक, रीण फारीक जावंक, BP शुगर गांठी दूख बावळो दूख गॅस्ट्रीक गोमटे दूख गूण जावंक, फिट्स गूण जावच्या खातीर, एकल्या कामाचो सांबाळ चडोवच्या खातीर, आर्थीक समस्ये परिहार जावच्या खातीर, मोतीचे पिडेतान गूण जावच्या खातीर, ಕೆಮ್ಮು ಮತ್ತು ಶ್ವಾಸಕೋಶದ ಸಮಸ್ಯೆ ಗುಣವಾಗಲು ಕೆಲಸ ಮಾಡಲು ಶಕ್ತಿ ಲಭಿಸಲು हर्द्यांतले ब्लॉक गूण जावच्या खातीर शिकोवंक बरी मोत शिकले उडासांत उरोवंक आनी बरे मार्क्स काडूंक पॅरलायज आनी गँग्रीन गूण जावच्या खातीर एका स्त्रियेच्या गर्भाकुशींत आशिल्ले गेड्डे ऑपरेशन आसतना गूण जावच्या खातीर
खोंकली उणी जावन बरी भलायकी मेळच्याक, आमल पिवणे पयसावन घरांत शांत समाधान राज करच्याक, एकल्याक रातीक बरी न्हीद पडोंक आनी पांय दूख गूण जावंक, कॅन्सर पिडा गूण जावंक, थायरॉयड गूण जावच्या खातीर, स जोड्यांनी भुरग्याच्या देण्या खातीर मागला. एक आवय आपल्या पुतान पिवणे सोडून बरेपण जोडच्या खातीर रडोवन मागता. 5 जाणांनी बरी भलायकी मेळच्या खातीर मागला. 4 कुटुंबांनी शांत समाधान एकवट राज करूंक कुटुंबांच्या सरसंद्या बरी भलायकी मेळच्याक, भायल्या गांवांत एकल्याक बेगीनच काम मेळच्याक, दोगा भुरग्यांक मोबायलांतल्यान पयस रावंक बरें करून शिकोवंक, जाग्याचें रेकॉर्ड चोर मेल्लें बऱ्यान पाटी दिवच्याक, PUCच्या भुरग्यांक शिकोवंक बरी मोत आनी परिक्षेन बरे अंक मेळोवंक, दोगा भुरग्यांनी मोबायल उपेग करचें उणें करूंक, बाळंटेर बऱ्यान जावंक, इस्रायल वचूंक बरी विजा फावो जावंक, दुस्मानांत रोखून व्हरच्याक, रोसाचें आनी काजाराचें कार्य बऱ्यान जावंक, एकल्याक कॅनडा कॉलेजींत एडमिशन मेळोवंक, बरें CA काम मेळोवंक, CA शिकतल्याच्या मतीक उजवाड मेळोवन परिक्षेंत जैत मेळच्याक, 8 वर्साच्या भुरग्याक युरिन इन्फेक्शन जाला, ल्हान ऑपरेशन आसा, बऱ्या तरान जावन युरिनाचो समस्या परिहार जावंक आनी गूण जावच्या खातीर मागला. M.Com शिकोवंक बरी कॉलेज मेळोवंक, DHA एग्जामाक बरें करून शिकोवन बरें मार्क्स काडून पास जावंक, 5 जाणांक बरें काम मेळच्याक, दोळ्यांची दिश्ट पाटी मेळच्याक, 10वे क्लासीन शिकचे एकल्याक उडासाची सकत येवंक, PUCच्या भुरग्यांक शिकोवंक बरी मोत लाभच्याक, एकल्याक गव्हर्मेंट काम मेळच्याक, जाग्याचे समस्या इत्यार्थ जावंक, एकल्याचे केस चडचे रावंक, कुटुंबाच्या आनी दिवच्या दुशीतां राखून व्हरच्याक, एकल्याच्या आंगार जाल्ली कीड गूण जावच्या खातीर, कुटुंबांत मायमोग संतोश फावो जावंक, परिक्षेक तयारी करच्या सर भुरग्यांक शिकोवंक बरी मोत आनी बरें करून बरोवन बरें अंक काडूंक, पब्लीक परिक्षेक तयारी करच्या सर भुरग्यांक शिकोवंक बरी मोत बरें करून बरोवन बरें मार्क्स काडच्याक, डायबिटीस कोलेस्ट्रॉल गूण जावच्याक, HIV कॅन्सरा वरवीं कश्टांचे एका स्त्रियेक तिची दूख सोसूंक आदार मेळच्याक, सबार तेंपातान खाटयेर न्हिदोन आसचे एका स्त्रियेक बरी भलायकी मेळोवंक, एका प्रायवंत स्त्रियेक तिच्या उतर प्रायेचे कश्ट सोसूंक आदार मेळोवंक, शुगरा वरवीं ऑपरेशन जाल्ले पांयांचो घाय बेगीनच गूण जावंक, एका ल्हान भुरग्याक बरी भलायकी मेळोवंक, दुबईन चलोवन आसचें बिझनेस बऱ्यान चलोवंक, फिनलँड गव्हर्मेंट प्रोसिजर बेगीन जावन कामाक कॉल येवंक, एकल्याच्या आंगाची खतां संपूर्ण गूण जावंक, एकल्याचे दोळ्याची खरोज उणी जावन एलर्जी गूण जावच्याक, आनी सबार आमच्या काळजाचे अत्रेक हांगासर आसात. कुटुंबांत घरांत शेसमारांत बरेपण मेळा जंय आमच्या तें आसचें अवगुण वायट संवय साडून बरें जिवीत जियोवच्याक कुटुंबांच्या सांद्या खातीर मागतात. सबारांनी फोना मुखांत सांगलें आसा, आमाल पियेवणे वरवीं आमच्या कुटुंबांत जायतें वायट घडटा, वायट चाली वरवीं आमची कुटुंबांची कश्ट जातात. ह्या सर्वांचो आमी उडास काडया. जावं पुरो ल्हान समस्या पूण त्या वरवीं कुटुंबांची कश्ट जातात म्हणलें ह्या पिडेक वळख जाल्ल्या आमाली जावं पुरो इतर पिडेक वळख जाल्लो जावं पुरो तांणी तें समजून हें सगळें तांचें जिवीत सांजेचे वाज बापाच्या पांयां तळी अर्पून मुखल्या दिसांनी बरेपण हांव जोडटली, बरो हांव जातली म्हणली एक पातयणी आमी धरच्याक जजे वाज बाप आदार दिवन दी. आनी हांगासर विविध गरजो तेसावां घेवन आमी हांगासर पावल्या. हें सर्व तो आमकां मागोवन दितलो. ह्या पुणथळाच्या बरेपणा खातीर विविध रितींनी आदार दिवच्या, सुदर्शनच्या कुमोग करच्या आनी प्रत्येक जावन हर एका हप्त्या हांगासर रांदूंक कुमोग करच्या, मुडीप फिरगजगारांक वाड्यावार कुमोग करच्या, तांकां विविध रितींनी हांगासर सेवा दिवंक येवच्या, भक्तीपण चलोवच्या, पाद्र्याबांक कुमसार आयकोवच्या आनी विविध रितींनी सांगातपण दिवच्या. हर एकल्याक तांणी आशेवचें बरेपण सांजेचे वाज बाप तांकां हर एकल्याक बरें इनाम दिवन दी, कुटुंबांत संतोश समाधान फावो करून दी. आनी ह्या पूण थळार तांणी आयिल्लें कितें आशेवन मागल्लें सगळें तो तांकां खूब रितीन फावो करून दी म्हणली आमची मागणी आनी आशा. आनी आमी हांगासर आयल्या एकामेका खातीर मागया. म्हज्या कुशीन उजव्याक दाव्याक म्हज्या मुखल्यान फाटल्यान आशिल्लो जावं पुरो म्हज्या की चडीत गरजेन आसा ताकाय बरेंपण मेळोवन दी म्हणून दिमी घालया, हात वयर घालया. एक आमच्या पायक नमान मरी हांगासर आयिल्ल्या हर एकल्याक ताच्या जिवितान जुजवाज बाप तांकां बरें मागोवन दिवन दी. आमच्या बापा सर्गींच्या
सो दिसपट्टो आमकां दी आनी बेंचर सुकल्या बक्षिता आमचे कातकां बोगोस आनी आमकां ताळें पडूं नाका पूण वयतांतल्या आमकां निवार मान मरिये कुटुंब बरले समिती संगता श्रेमिता तू सजे आनी सजे पहुंचे गोष्टी जेजो गणपती मर्यादाच में कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळात आमेन महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या साधी असत आणि सदा सरस आमेन सांजू वासाची लदीन सोमिया काकुलदामची कर क्रिस्ता काकुलदामची कर क्रिस्ता ऐकमका क्रिस्ता दयन ऐकमका सर्गींच्या देवा बापा देवा पुता संसाराच्या तारोका देवा पवित्र आत्म्या संदेश माद्रिंदा देकास देवा गोंयच्या बेनावलीन जल्मल्ल्या सांजू वास बापा आपल्या आवय बापाच्या देवस्थाना वाडून आयल्या सांजू वास बापा दुबळी गायजीनी जीवन सुकृत जावन रित्या पायान सगळे मिसांव काम केल्ल्या सांजू जेवास बापा सगळ्या किनारान पवित्रपणा सुपरमळ पसरल्या सांजू जेवास बापा श्रीलंकान दोगदोने संपटलेल्या कातोलिकांची बिरमत पावल्या सांजू जेवास बापा मरियमाया सेवाक जावन आपणाक मरियमाया जाता समर्पिल्या सांजू जेवास बापा भिकाऱ्याच्या रुपार श्रीलंकाक वचून नाच जावन वेच्या कातोलिक बोवार जिवो केल्ल्या सांजू जेवास बापा कोंताचे भक्तिमनादान मरियमाया मोग आमच्या काळजांनी बरोवंक प्रेरण दिल्या सांजू जेवास बापा कष्टान संपटलेल्यांच्या गरजां पावोवन तांकां बजयल्या सांजू जेवास बापा देवाचेर बोवार दवन जिने दायले सर्व कष्टान वादैरान सोंसल्या सांजू जेवास बापा भुरग्यांक जल्म दिवचे भाग नातल्या पासून देवा लागीं विनंती करच्या सांजू जेवास बापा बोवार्थ सांडून पयस गेल्ल्या शेळयांक एका गवळ्या कालिणां धाडूंक वावरलेल्या सांजू जेवास बापा देवाच्या मोगाची गोडसाण साकून सर्वांक देवा सरशी हाडूंक पेसाडल्या सांजू जेवास बापा देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले नवेनाचे मागणे हे सांजू जेवास तूं आमचो शारोती जावन आसाय आनी सर्गींत हांव देवाची बेसांव आमकां वांटीत आसाय तुजे जिवान आमकां एक आदर्श वेसलेली वाट आमच्या क्रिस्तीजीने मेल फक्त त्या सुवातेन आमी चलच्या तुजें दान प्रेरण घेता आनी आमकां तुज्या आगोपांत समर्पिता सांजू जेवास देवाच्या मोगान तुजें काळीज पेटतलें तुज्या जिणेन देवा सपरमीत मोग तुवें भोगलोय तसो मोग हजारो लोकां वांटशाक सुसुरसुडीत जालोय अंधकारान पडोवन आपल्या जिणेची वाट वगडयल्यान सरशी तूं धांवलोय तांकां जिविताचे उतार प्रकट कर सक्रामेंत दिवन देवा सरशी हाडले मिसांव करतना तुका पुरा संजातली म्हूण ना कश्ट म्हणल्यार तुवें लेखलें नाय असो स्पिरीत आमच्या काळजांत कितलांत घाल देवाचे उतार प्रकट करून आमची काळजां उर्बेस कर पेल्याच्या पाच्या विशयांची तूं आमकां शिकय सांजू जेवास दुर्बळ्यांचो कश्टांत आनी पिडेंत असल्यांचो तुवें विशेष मोग केलोय तांच्या गरजांत तूं पावलोय तांची दुकान तुवें पुसली तांच्या जिणेन नवो बरवसो हाडलोय जेजूच्या ल्हाना भावंडाच्या मोगा आनी सेवे शिवाय आमची जिणी संपूर्ण जावची ना म्हणलें तुज्या जिणे मारिफा शिकयलां आसा जेजूचें सारकें दुर्बळ्या पिडेस्ता आनी कश्ट दिल्या ते पळेव तांचे सेवे लागोंक आमकां प्रेरीत कर सांजू जेवास ह्या संवसारी देवाच्या हातेर तूं जावन आसलोय देवाची विशेष मजत तुजे समय आसली आनी सबारां देवाचो आदार मेळासो केलोय आसर गरजां देवा संगी तूं आसाय थंय तुजी मोगाळ दिश्ट आमचेर तुज्या भक्तांचेर घालून आसाय आमचें जिवन तुका उक्तें करता आमच्या जिणेंत ते कश्ट आनी दूख पिडा आनी बेसराय तुजे मुखार हाडटा आमच्या गरजांक तूं पाव आनी आमचे पासून देवा लागीं माग ह्या घडी ह्या म्हज्या गरजां पासून देवा लागीं विनंती कर आमची मागणी ते सवां सांजू जेवास बापा मारिफात सर्गींच्या बापा समोर एक घडीभर मौन पुरी दवरया संगता मागया हे सांजू जेवास देवाच्या मोगाळ वेंगेत जावन कितेंच पयस वचूंक आमकां सोडी नाका दुस्मानाच्या सर पासां जावन आमकां राखून व्हर बोवार्दाक आडवेच्या संगती बली जावं दिवं नाका जेजून दाखयले वाटेन चलो मरियमायेच्या कोपांत रावो आमकां तुजो आदार दी अशें एक दीस ह्या आमच्या संवसारी भयणा उपरांत तुज्या सांगता देवाच्या सर्गीच्या घरांत सस्ना जिवेचे भाग आमकां मेळाशें कर आमेन सुम्याचे नवे आमचो आदार रचला सर्गाने संसार सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो सवे आसो
प्रार्थुया सर्गींच्या बापा विविध तरांच्या दुखेक पिडेक कश्टांक आनी अडचणेक संपडलेल्या थंय तुजें काळीज कितलें मोवाळ म्हणलें तुज्या पुतान विजमिता करून दाखयलां. तेच परी तुज्या सेवका सांजुदेवासान आपल्या चिनयांनी मोरना जैतीं आजापा करून तिस मोवाळाई लोकांक दाखोवन जायत्यांक पवित्र सभेच्या गोपांत ओडून हाडलीं. ताच्या विनवणेन आमचो पावार्थ वाडय आनी आमची पिडा गूण कर. आमच्या कुडीक आनी आत्म्यांक भलायकी दी. कश्टांतले विघ्नांतले आनी आनवारांतले आमकां निवार. हे घडये आमी उसारल्यो आनी उसारणांतल्यो विनवण्यो आमी तुजे मुखार दवरता. तुजी खुशी वयतर हे उपकार आमकां फावो कर म्हूण मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. प्रार्थुया आज सांजुदेवासाच्या नोवेनाच्या दिसा ताका आमी मान करता. ताची महिमा आनी संतोष एका देवा तावन येता. तुस्सो देव आपल्या आशिर्वादांनी तुमकां बरो. आमेन. सांजुदेवासाच्या विनवणेनी सगळ्या पिडेंतली सगळ्या वायटांतली तुमी सुडोवन ताच्या देखीने आनी उसवाडाक जिविताच्या मेटांनी चलोवन तुमी वाडोवंक शकी सेवे साकरेची मनशां जावंक तुमकां पवित्र आत्म्याचें बळ मेळूं. आमेन. सांजुदेवास सर्गेच्या रासांत बापाच्या एकवटांत आमच्या खातीर विनंती करता म्हूण सगळी पवित्र सभा संतोश करीत आसा. तुमी सगळे त्याच बापान बसयलेल्या घरांत भगवंतपणाचो मुकुट सोडून ससनांक संतोष भोगूंक पावो. आमेन. आनी त्याच सोडून दरा देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचेर आसो. आमेन.
तुझे वास बापा आम्हा त्यांनी बगेन कुर्साचे कुरवेन निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.